गोंयकार आनी भारत देशवासी आयच्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं हजर आसात आमचे स्थानीक आमदार राजेश फळदेसाय, स्थानीक सरपंच मीरा पर्वतकर आनी जिल्हा पंचायतीचे सदस्य सिद्धेश नाईक तशेंच बाकी जिल्हा पंचायतीचे सदस्य आमच्या मदीं उपस्थित आसात माजी आमदार माजी मंत्री बाई निर्मला सावंत, धर्मा जोगणकर आनी बाकी सगळे पंच सरपंच सगळ्या हायस्कुलांतले सगळे टिचर्स आनी म्हज्या मोबायल भुरग्यांनो आनी पत्रकार मित्रांनो, आमच्या मदीं कमिशनर्स आनी एकदम चीफ कमिशनर्स दोनूय हांगासर हजर आसात। आज खासा करून आमी गांधीजीची जयंती मनोवपा खातीर हांगासर उपस्थित आसात। सत्य आनी अहिंसा ह्या सत्य आनी अहिंसा हाच्या खातीर महात्मा गांधीजी पुराय आपले जीवन ओंपून स्वच्छता होच धर्म हो जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधीजी हांच्यानी पुराय देशभर हाचो प्रचार केलो। आमी पळयता की त्याच पासून महात्मा गांधीजी हांची नजर फक्त स्वातंत्र्याचेर नाशिल्ली, तर ताच्याय पेक्षा खूब फुडें आशिल्ली। सत्य अहिंसा आनी आत्मनिर्भरता ह्या गजालीचेर तांच्यांनी भर दिलो। म्हणूनच तर आज आमी 2 ऑक्टोबर हे सगळ्या मोठ्या बडा उमेदीक म्हणजे देशभरच न्हय तर अंतरराष्ट्रीय पातळीचेरय बी आमी मनयता। आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी तीच स्वच्छता ही मोहीम फुडें व्हरता आसतना म्हणजे क्लीन इंडिया मिशन हे 2 ऑक्टोबर ह्या दिसा सुरवात केली आनी ताका आज जवळपास 10 वर्सां पुराय जाता। जर पयले राष्ट्रपिता आसतले की तेंच्यांनी स्वता झाडू हातान घेवन ते रस्त्यार गेले आनी हो देश स्वच्छ करपाक सुरवात केली। स्वच्छ करता आसतना तेंच्यांनी स्वातंत्र्यता आनी स्वच्छता ह्यो दोनूय मोहिमी हातांत घेतल्यो। आमी पळयता स्वातंत्र्य तर तेन्ना जालें बट स्वच्छता न जाता ती आनीकूय अस्वच्छता वाडत गेली आनी जसो देश फुडें वता म्हणजे आमी आज अमृत काळात पावले आनी ह्या अमृत काळात आमी जर पळयता आसत जाल्यार ह्या स्वच्छतेचेर चड भर दिवप हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ठरयलें। म्हणून ल्हान भुरग्या पासून व्हडा पर्यंत स्वच्छता हेच मिशन हातांत घेवन ताचेर हो पुराय देश वेगवेगळ्या पद्दतीन स्वच्छ करता आसतना आमी पळयता आनी आमकां सगळ्या जाणांक दिसून येता। ह्या राष्ट्र निर्माणाच्या कार्यात माननीय बापूजी तेन्ना अंत्योदय हे तत्व तांच्यांनी पालन केलें। समाजातल्या शेवटच्या घटका पर्यंत सगळ्यो गजाली पावपाक जाय होच तांचो ध्यास आशिल्लो। फक्त स्वतंत्र मेळ्ळें म्हणून जावचें ना, तर त्या स्वतंत्र्याची फळां ही सगळ्या धर्मा पर्यंत जाती पर्यंत आनी अंत्योदय तत्वाचेर पावप ही मोख आशिल्ली। पण आमी पळयतात की ताज्या उपरांत कितलीशींच वर्सां खऱ्या अर्थान स्वातंत्र्याची फळां सगळ्या पर्यंत पावली ना। ज्या अर्थी आमी जे प्रत्येकाक म्हणजे घर जाय आशिल्लें, नळ जाय आशिल्लो, उदक जाय आशिल्लें, रस्तो जाय आशिल्लो, ताका विमा जाय आशिल्लो, ह्यो सगळ्यो गजाली मेळपाक आज आमकां 75 वर्सां लागलीं आनी आज सांगता आसतना की खोस भोगता आतांचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी प्रत्येका पर्यंत ही गजाल पावोवपा खातीर सातत्यान आत्मनिर्भर भारत ही संकल्पना लोकां कडेन मांडटा आसतना प्रत्येका पर्यंत घर मेळचें, प्रत्येका पर्यंत प्रत्येक गांवा पर्यंत रस्तो मेळचो, उदक मेळचें, लायट मेळची, विमा मेळचो आनी दिव्यांगा पर्यंत तेंच्यो येवजण्यो मेळच्यो हाचे खातीर सातत्यान ते वावुरल्यात। आनी हे सगळे फुडें व्हरपा खातीर आमच्या गोंयांत आमी हो आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मिशनात मोठ्या प्रमाणात फुडें व्हरपाक लागिल्ले, फुडें व्हरता आनी 100% लोकां पर्यंत तोच पावपाक लागलेलो आसा। गांधीजीचें दुसरें मिशन आशिल्लें की खादी वापरप, की तांच्यांनी स्वता जर पळयत जाल्यार फॉरेन कपड्यांचो त्याग केलो आनी फक्त खादीचेच कपडे ते वापरपाक लागले। खादीचे चरख्याचेर तांच्यांनी ही वस्त्र करपाक सुरवात केली आनी आज परत एकदा खादी पुनर्जिवीत करपाचो म्हणजे ताका आमी KVIC बोर्डाच्या मार्फत हे काम मोठ्या प्रमाणात सुरवात केला। मगरचा वोकल फॉर लोकल या मिशनाच्या अंतर्गत आमी सगळ्यांनी म्हणजे लोकल वापरप सुरू करपाक जाय। आमी सगळ्यांनी ह्या निमित्तान खादी घेवप हो एक सगळ्या जाणांक हेतून प्रेरणा मेळटली आनी परत एकदा वोकल फॉर लोकल ह्या मंत्राक आमी सगळे जाण खूब मोठ्या प्रमाणात वाटेकारी जातले। आमी सातत्यान आमकां लागता त्यो सगळ्यो गजाली म्हणजे मेक इन इंडिया, मेड इन इंडिया हाजेर जर भर दीत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात आमच्या देशाची इकॉनॉमी ही आनीकूय मोठ्या प्रमाणात वाडूं शकता। हे सगळें करता आसतना माननीय गांधीजी आनी शास्त्रीजी पळयिल्लें स्वप्न म्हणजे मेक इन इंडिया आसतलें, डिजिटल इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, क्लीन इंडिया आसतलें, फिट इंडिया आसतलें,
या सगळ्याची भर आताचे प्रधानमंत्री हांच्यानी स्वच्छतेच्या बरोबरच दिल्या आणि हे स्वच्छतेच्या बरोबर हे सगळे पुढे वरता असताना आम्ही सगळे जाण पळयता. भ्रष्टाचार नष्ट करप आणि सरकारी योजनो लोकांपर्यंत पावप हो ध्यास आम्ही घेतलेलो आसा आणि सातत्यान तोय लोकांपर्यंत पावोवपाचो आमचो सदोदीत उपक्रम आसतलो. गांधीजीक सगळ्या मोठ्या प्रमाणात आम्ही जर पळयता आसत भुरग्यांचो लोक आशिल्लो आणि भुरग्यांचो फुडार जावचो आणि भुरग्यांच्या फुडारा खातीरच म्हाका दिसता सरकारांनी लक्ष वेधून धरचें आणि ह्यो पुराय तांच्यांनी आमी पळयताले की त्याच्या वेळार बेजीक शिक्षणाची गरज आशिल्ली जेका आमी म्हणटा की प्राथमीक आसतलें माध्यमीक आसतलें हें शिक्षण लोकांपर्यंत पावपा खातीर सातत्यान तांच्यांनी प्रयत्न केलो. पण आज आमी ताका म्हणटा की स्किल्ड एड्युकेशन ह्या सगळ्या भुरग्यां पर्यंत पावपाक जाय. ताच्या खातीर स्किलिंग रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग हाचेर भर दिता आसतना प्रत्येक भुरगो व प्रत्येक तरणाटो प्रत्येक युवा आनी युवती ही स्कील जावची आणि तांच्या हाताक काम मेळचें म्हणून आतांच्या सरकारान ताचेर मोठो भर घेतला. वेगवेगळ्या स्कील एड्युकेशन आनी स्कील मिनिस्ट्रीच्या माध्यमांतल्यान हें शिक्षण तांच्या कडेन पावयता. हें स्वप्न महात्मा गांधीजीचें आशिल्लें तें जो पर्यंत आमी म्हणटा तशें ह्या हाताक जर काम मेळना जाल्यार हे हात हे वेगळ्या कामाक वापरले वतले. सत्य आनी अहिंसेच्या बरोबर शिक्षण हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. महात्मा गांधीजी की स्वयंस्फूर्त्या बरोबर सेल्फ हेल्प ग्रुप हांचेरूय भर दिता आसतना गांवांत आशिल्ल्या महिला वाठाराक आमी काम दिवप हें तितकेंच गरजेचें आशिल्लें. तांकां आत्मनिर्भर करप तांकां स्वयंपूर्ण करप ही संकल्पना तेन्नाय तेंच्यांनी मांडलेली आनी आज म्हणजे 70 वर्सांच्या कालांतराच्या उपरांत सुद्दां आमी पळयता तशें स्वयंसहाय्य गट केंद्रीत करून विकास साध्य करप गांवांतल्यान हें काम आज आमकां सगळ्या जाणांक दिसून येता. आणि हे सगळें करता आसतना खूब खोस भोगता की केंद्र सरकाराची प्रत्येक येवजण म्हणजे महात्मा गांधीजीच्या स्वप्नांतल्यान सगळ्यांच्या मुखार गेल्ली की आज आमी गोंयांतूय बी त्याच पद्दतीन ती फुडें व्हरता. महात्मा गांधीजीच्या आयच्या ह्या जयंती हांगासर मनयता आसतना आमकां खूब खोस भोगता की दर वर्सा ह्या परिसरांतले ल्हान ल्हान भुरगे ह्या कार्यक्रमाक सदोदीत हजर रावता. आपली स्ट्रीट प्ले आसतले ते हांगासर प्ले करता आणि त्या निमित्तान स्वच्छता आसतली सत्यता आसतली ती लोकांच्या मुखार दवरपाचो सातत्यान तांचो प्रयत्न आसता. ह्या आयच्या दिसाच्यो हांव परत एकदां परबी भेटयता आसतना हांव एकच सांगतलो की महात्मा गांधीजीचें स्वप्न साकार करपा खातीर आमकां विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न साकार करपाक प्रत्येकाची जबाबदारी आसा की प्रत्येकान ह्या स्वप्नांत वांटेकारी जावप. जावं ते भुरगे जावं ते तरणाटे जावं ते जाणटे किंवा जावं ते आमच्या हेर सेक्टरांतले प्रत्येक व्यक्ती हांच्यानी ह्या विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर आनी विकसीत गोवा 2047 हें साकार करपा खातीर सातत्यान आपलें कॉन्ट्रिब्युशन दिवचें. महात्मा गांधीजीचें स्वप्न सत्यात दवरपा खातीर आमी देश महासत्ता जावप गरजेचें आसा आणि खऱ्या अर्थात म्हणजे सगळ्या सेक्टरांत महासत्ता जर जातले आसत जाल्यार त्या वाटेक आज आमी वता आणि खऱ्या अर्थात आमकां आज सत्य आणि अहिंसेच्या मार्गात गेल्या उपरांतूच हें शक्य जाता. हें पुराय जगाक आज दिसून आयिल्लें आसा. हांव परत एकदां आज गांधी जयंती आणि शास्त्री जयंती हाच्यो सगळ्यांक परबी भेटयता आनी म्हाजी दोन प्रत सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. भोवमानेस्त मुख्यमंत्र्यांनी उलो मारला की सबल सक्षम आणि सुविकसीत गोंय आणि भारत देश करपाची आमी गरज आसा आणि त्या खातीर सगळ्यांनी प्रत्येकान आपले कार्य हे विचार करून तातूंत